म्हाका बाबुशाचेर उलोवपाक जाय। काल तेणें सांगलें की पणजेकारांक प्रत्येक घराक आपूण नोकरी दितलो म्हणून। आश्चर्य दिसलें। फाटलीं 5 वर्सां तो सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमदार म्हणून आसलो। म्हाका ताका एकूच प्रश्न करपाचो आसा, फाटल्या 5 वर्सांक तेणें कितक्या जाणांक सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन नोकऱ्यो दिल्यो, कितें तेणें डेव्हलप केलें। आतां हांगासर सांगता तो पणजेकारांक आपूण स्वर्ग करतलो आनी जवळ जवळ सिंगापूरच्याहून चड बरें म्हणटा हें पणजे शहर करतलो। फाटल्या 25 वर्सांक ह्याच पणजे मतदारसंघात तो कांयच जावंक ना म्हणटा। हांव ताका प्रश्न करूंक सोदतां, फाटलीं 5 वर्सां सांताक्रूजचो MLA म्हणून कितें डेव्हलपमेंट जालो? आमकां थंयसर सारकें कितेंच आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी भाश ह्या लोकांनी केल्या तशी म्हाका दिसता कॉन्स्टिट्युएन्सी 40 मतदारसंघाक एकूय हाडची ना। कितेंच आमकां थंयसर ना। एक कम्युनिटी हॉल ना, एक प्लेग्रावंड ना, सारके रस्ते ना। आनी ह्या मनशान म्हणटा तें 5 वर्सांक हेणें दुकानां घातलेलीं थंय आपणाच्या ऑफिसांत, शिमला ऑफिस घातलेलें आनी सांताक्रूजांनी ऑफिस घातलेलें। ती ऑफिसां तेणें जेम तेम एक वर्सभर चलयलीं। कोणाक मातशें कोणाक हें फीस म्हणून फारीक करपाचें, कोणाक आनी कितें म्हणून करपाचें, आनी तेज्या नंतर ती बंद केल्ली। ती कोणाक पत्तो पासून ना। ह्या लोकांनी शादूर जावपाक जाय, पणजेकारां लोकांनी शादूर जावपाक जाय। हे फटींगपणाचे धंदे आहा ते बाबूश करता, हें हांव तुमकां स्पश्ट सांगूंक सोदतां। ह्या हितून हें जावंक ना, तें जावंक ना। हेज्या पयलीं तो मयाचो पासून प्रोजेक्ट आमचो बाब हेचो चेडो वेलिंगराचो सांगता, तो प्रोजेक्ट आहा पळय तो तसोच अर्दो पडला। आनी कितें जालां, तो सबजुडीस आहा। सबजुडीस आसल्या कारणान तेजें कांय करूंक गावना। आनी आलेक्स रेजिनाल्ड जेन्ना ताचो चेअरमॅन आसलो, निकन हॅडनगार्ड चेअरमॅन आसलो, तेन्ना ताचो एग्रीमेंट आमचो एक हेजे जी भायली पार्टी आहा तेजे कडेन एग्रीमेंट केल्लो। कानाका काय कितें तरी म्हाका दिसता तें हेजें हें नांव, तेजे कडेन तेणें आमचो एग्रीमेंट केल्लो आनी तो सबजुडी मागीर कोर्टान गेलो तो सबजुडीच म्हणून तें करूंक गावलें ना। आमच्या सरकाराचेर तेजें लक्ष आहा। आमचो सरकार तें करतलोच आनी पणजेकारांक करून दितलो। पणजेकारांचोय तेंचेर विश्वास आहा। पूण ते व्हिडियो काडून दाखयता आनी हें जावंक ना, तें जावंक ना, तें जावंक ना। हांव एकूच पणजेकारांक सांगूंक सोदतां, पणजेत जो लोक येयलो तो 100-150 वर्सां पयलीं लोक येयल्लो आसा, तो भायल्यान येयल्लो आहा। जशें तालिगांव त्या ST समाजाच्या लोकांचेर अन्याय केलो, तेंच्या जमनीचेर माती घातली, दामोळ घातलो आनी तेंची शेतां नाच जालीं आनी तांकां बाबड्यांक पयशे पासून ना जाले, दिनासतना ती तेंची एक्वायर केली गेली। एक्वायरी न्हू, हडप केली हांव म्हणटा। तशी परिस्थिती ह्या बोगदेवाळाचेर येवंक जायना, मयेकाराचेर येवंक जायना, त्या सातिनेसाचेर येवंक जायना, तो बाळनार थंयसर येवंक जायना। हांगासर बिल्डिंगूच जर जाल्यो जायत ताका डेव्हलपमेंट म्हणिना। आश्वासनां दिता ताका तेज्या आमिशाक तुमी भुलचे न्हू आनी तेजे कडल्यान हें करून केन्नाच जावचें ना हें तुमकां सांगपाक लागून येयलां। थोडे लोक म्हणटा सिद्धार्थान काम करूंक ना, सिद्धार्था कडेन थोडें जावंक ना। हांवूय सांगता थोडे आमचे जावंय आसलेले, तुमकां खबर आसतलें कोण पळय ते। त्या जावयांनी थोडेशें आपणाचेंच पयलें करचें हो हट्ट धरलो आनी ती थोडीशीं कामां आमच्या हांगासर करपाची उरलीं। ताका लागून समज आमच्या सिद्धार्था कडेन चूक जाल्या तर जायत ती तेणें जाहीर माफी मागल्या। मतदारान ती आमकां चूक आहा ती माफ करची आनी फुडें आपूण ती करतलो अशें ताणें काल आश्वासन दिलां।